फुडें सगळ्यांक बरो दीस आवडटा. पयले सुवातेर हांव चड उलयना, मागता हांव हिंगा सगळ्यांक हाजीर जाल्ल्यांक फॉरेस्ट शाबासकी, कित्याक हो तर एक वोट जायत न्हू, आमच्या कोणाच्यानूच आमचे गांवांकूय आतलांक जायना आनी कोणाकूच आतलांक जायना. इतलेंच हांव म्हणूंक सोदतां की आमचो वेलिंगकार सुभाष वेलिंगकार अशें आमच्या सांताच्या वयल्यान उलयता त्या प्रमाणे तो कांयच न्हू अशी, तो एक धुल्ल पासून न्हू तेज्या मुखार. पण आमी गोंय साहेबाच्या हितून आमी चलोनूय वयताले आनी सायकलीन वयताले, पयले बसीन वयताले, आतां तरी गाडयांनी मोटरसायकलीन वयता. पूण आमी मानता तेका गोंयचो साहेब म्हणून. आनी आख्खो हिंदू लोक जावं क्रिस्तांव जावं मुस्लीम पासून तो म्हणटा आमचो गोंयचो साहेब जावन आसा राखणदार गोंयचो म्हणून. तेका लागून आमी म्हणटा तेका गोंयचो साहेब सगळे मानता. आनी तुमी जाणा आसतले की पयले एक चीफ मिनिस्टर हॉलिडे काडलेली, तेका कितें पळय तें बुजयलें तें गोमलें. दुसरो म्हणटा तो मडकईकर आनी तिसरो हो पळय हो आमचो सुभाष वेलिंगकर, तेकाय गोमतले. आनी सगलो लोक मागा शांती मोगान आमी मागया आनी रोजार करया एका वेलिंगराक, खूंय तरी चांद्रान धाडा म्हणून. देव बरें करूं.